आयज पयले सुवातेर हांव किरणाक शुभेच्छा दिता, कित्याक तो आयज सरपंच जालो आनी सगल्या मेंबरान तेंको दिलो. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की जायते टायम आमच्या मेजार जें घडटा, जेन्ना आमची मिटींग आसता, आमी म्हणटा की आमी एकेती आहा, पूण जायते फावटी आमचे वयर खाला जाता. तेन्ना सगल्यांक बाराबर घेवन जेन्ना एक डिसिजन घेता, तें अजून पासून चल्लेलें आहा, हेचे फुडें चल्ल्यात आनी आमी सगळे बाराबर रावन जे मांद्र्यांक कितें जाय तें करपाचें. अशें न्हय की आमी केन्ना केन्ना जाता की आमचो वॉर्ड आमी पळयता, पूण जेन्ना गांवार कितें, दुसऱ्या वॉर्डान कितें जाता, तेन्ना इनवॉल्व जायना. पूण तेन्ना इनवॉल्व जावन जें कितें काम आहा की उरता, तें फुडें व्हरपाक सगल्यांनी तेंको दिवचो आनी हें काम बरे भशेन किरण फुडें व्हरतलो म्हूण हांव आशा करता. Thank you. विघ्नर ताका नमस्कार करता. म्हजी कुलदेवता भुमिका देवी हिका नमस्कार करता. ग्रामदैवत म्हजी भगवती सप्तेश्वर हिका नमस्कार करता. म्हजे 11 वांगडी आयज म्हाज्या बरोबर रावले, thank you म्हणटा. म्हाजो म्हाज्या वांगडी एडवोकेट अमीत सावंत, thank you म्हणटा. मिंगेल फर्नांडीस, रोजा, डेप्युटी सरपंच आमची संपदा आजगांवकर, रॉबर्ट फर्नांडीस, प्रशांत नाईक, बाळा, चेतना पेडणेकर, मिचेल फर्नांडीस, राजेश मांद्रेकर आनी एक मेंबर आमचे, तेजे आउट ऑफ हें जावंक ना, हां, सॉरी, महेश कोनाटकर, म्हजो मित्र आनी शर्वी हडफडकर, ती शपथविधी ना जाल्ल्या कारणान ती उपस्थित ना. जाल्यार हे 11 मेंबरांनी म्हाका आयज सपोर्ट करत. तशीच पयलींची पंच मेंबर, डेप्युटी सरपंच तारा हडफडकर, जी आतांची झेडपी मेंबर आसा, तिची खूब इच्छा आसली, तिकाय thank you म्हणटा हांव, की ती सदांच म्हणटाली, "भाई, तूं केन्ना सरपंच जातलो?" म्हणून. आनी आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई आरोलकर, तांकांय thank you म्हणटा की तांचोय सपोर्ट म्हाका खूब मेळ्ळो. Thank you म्हणपाक सगळ्यांक thank you जर म्हाका कोणाक म्हणपाक जाय जाल्यार म्हाज्या वाड्या वयले लोक, जे 7 नंबराचे आशे वाड्या वयले लोक, सगळ्या लोकांक हांव नमस्कार करता. तशेंच मांद्रे गांवच्या सगळ्या प्रत्येक नागरिकांक म्हजो नमस्कार. Thank you very much म्हाजी बिनविरोध निवड केल्या बद्दल. Thank you. एक ध्येय, आमी जर आयज पर्यंत पंचायत 4 साडे 3 वर्सां जाली, ही वाटचाल चल्ल्या पंचायतीची बऱ्या तरेन, सगळ्यांच्या 11 मेंबराच्या सहाय्यान. प्रत्येक जो जो ह्या खुर्चेर बसलो सरपंच म्हणून, त्यांनी प्रत्येकान सगळ्यांक साथ घेवन फुडें गेल्लेले आसा. तसो हांवूय ह्या 11 मेंबरांचे सजेशन, सगळ्यांची साथ घेवन फुडें वयतलो. आयज पयल्या सुवातेर आमचो मित्र किरण सावंत आयज सरपंच बिनविरोध जाल्या बद्दल हांव तेचे खूब खूब शुभेच्छा दिता, ताका व्यक्त करता. लकीली तेचो वॉर्ड नंबर 7 आनी म्हाका दिसता 2022च्यान आयज हो आमचो सातवो सरपंच, म्हणजे 7 म्हाका दिसता हो लकी नंबर म्हाका दिसता ताका तो. सो आयज आमचे सगळे पंच मेंबर सगळ्यांनी जो ताका प्रेम दाखयला आनी आयज ताका वॉर्ड नंबर 7तल्या सगळे प्रत्येक जो आशवेकार, जे आशव्याच्या भागान रावपी, जे तेचे कार्यकर्ती, तेचे हितचिंतक, तेंच्यांनी आयज ताका निवडून हाडून आयज पंचायतीन पावयला. आयज म्हाका दिसता आयज तेंचे एक मोठो दीस, कारण तेंचो एक वॉर्ड मेंबर आयज खूब खंय तरी एक सरपंच जालो गांवचो. आनी म्हाका खात्री आसा किरणा बद्दल, जशें अमितान सांगल्या बद्दल की सांगलां तशें की किरणा बद्दल जी नॉलेज आसा आनी कोस्टलाक रावल्या कारणान किरण आनी रॉबर्ट आयज आपल्या ज्या कोस्टलाक जे कितें वेवसायीक आसात तांकां कशें सांबाळटात. खुबश्यो अडी अडचणी येयल्यात कोस्टल भागाचेर, पण ते आपल्या कार्यकर्त्यांक, आपल्या वोटर्सांक सांबाळून घेतात आनी तेच्या बरोबर तशें आमची पूर्ण पंचायती ताका तशी तेंको दिता. हो जालो कोस्टल भागाक. आनी इतर जे आमचे जे गांवांत जे इतर विशय आसात, त्या विशयाक आमी 11 पंच मेंबर एकजूट जावन जो कसो आमी हँडल करपाक जाय. जायते विशय येयले आमचे, जे हायवे जे वायडनिंगा बद्दल विशय येयल्ले, बाकीचे इतर जे अनऑथरायज स्ट्रक्चरा बद्दल येयल्ले, आमी लोकांक घेवन, मांद्र्याच्या जनतेक घेवन आमी एक डिसिजन घेवन आमी तांकां कशें प्रोटेक्ट करतले, त्या हेतून आमी आयज पर्यंत काम करीत येयल्ले आसात. आमकां आमचो गांव वयर सरलेलो जाय. खुबशे अडी अडचणी विशय येतात, पूण आमी त्या अडी अडचणींक मान दिवपाक आमी सगळे 11 पंच मेंबर एकी कडेन आसात. जशे आमी 11 जाण मेळून आयज आमचो किरण बाब सरपंच जाला, हांव आयच्या ह्या दिसा तेजे कडेन मागता की तेणी जे गांवाचे जो विकास आसा सो बऱ्या रितीन करचो. आमचो सगळ्या 11 पंच मेंबराचो ताका तेंको आसतलो. तसोच तेची जी देवी आसा भुमिका, तशीच ग्रामदेवी आमची भगवती देव सप्तेश्वर जो सदांच तांकां कृपा आशिर्वाद कृपा दृश्टी लाभलेली आसा. आनी आयच्या ह्या परतून एकदां शुभ दिनी हांव मागता तेणी अशीच आमची जी कार्य जे आदले सरपंच आमचे मिंगेल आसा, राजेश आसा, आमचो रॉबर्ट आसा, महेश आसा, अमीत आसा, आमी सगळ्यांनी मेळून जें कितें कार्य चालू दवरलेलें आहा तें तुमी फुडें बऱ्या परीन व्हरचें. आमचो सदैव ताका तेंको आसतलो. ही दोन उतरां सांगून सोंपयता. Yes, thank you.